बरो दीस तुमकां दिवं. देवाक दिनवासूया देवान आमकां आनी एक दीस दिला. हो दीस बरे भाशेन सारूंक जायतें बरें करूंक वायट पयस जावंक ह्या मिसान शाणेपण देवाचें मागुया. ह्या मिसान आमी भेटयता पाऊल सेबास्टियन de Almeida ताजे ओतन्याक देवान ताका सस्त्रांक खुशाल करूंक खेरीतपणी ताजे पासून मागुया. ताजे पासून मागतना आयज कोण आपलो वाडदीस बर्थडे मनयता काजारो दीस मनयता मागुया ताजे पासून फकत दुयेंती पासून मागचें एकामेका पासून मागून हे मिसान बरे भशेन वांटून घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आयचें शुभ वर्तमान जेजूस देवांक सांगता हांव बरो देवान धाडला म्हूण गोवाय दितात म्हजें जिवीत म्हजें कर्तव्य. हांव उलयतां सांगता ताजी गोवाय म्हाजी धरी नाकात पूण जिवीत म्हजें पळोवन हांव देवासान येयलां म्हूण मानून घेयात. म्हणटच आयज जेजू आमकां सांगता आमी बरीं म्हूण आमच्या जिवितान दाखोवंक जाय. हांव बरो म्हूण सांगलो बरो म्हूण भायल्यान बेश्टो न्यासपण दाखयलें बरो जायना. कन्या बरें जावंक जाय. तो दिसान दीस बऱ्यो कन्या आमी करूंक कन्या बरी देवाक अदीक मान दिवंक एकल्या शाण्यापणान बरो म्हूण आयच्या दिसान मागुया. हे मागणें आमचें देवाक मानूंक पात घेवन ओडकुया. सगल्या गुन्यांचे बक्षुणे देवा लागीं एकामेका लागीं मागुया. दूख धरून म्हणुया हांव पात आनी तुमकां भावयन म्हजो अवतारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. अमोसो अपराध अमोसो अपराध अमोसो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेन सदां सांबाळ मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावयन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं निरंतरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत बिला देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक ससणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या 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 काकूत कर. सोम्या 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 काकूत कर. रिसा रिसा कानवड्या बापा तुजी काकूत आमी कालतीपणी मागता. पिराची तावरवीं आमकां नितळ कर. बऱ्या कन्यांनी जिवीत आमचें सोड करूंक आमकां शिकय. खरें मनान तुजे कायदे पाळूंक आमकां आदार दी. वाटेर कसलेच आडकोळेक आमी सांपड नासतना पासकांचे बरो समोरमक आमकां तूं पावय. हें आमी मागता. आमच्या आसुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याचे एकपणान जेतान राजवट चलयता ससणेच्या ससनान बसून देवाचो उतार आयकुया. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें चल देव वता कित्याक इजिप्तांतली तुवें भायर काडलेली ती तुजे पोरचेन पातोक केलां. हांवें तांकां वायट नेमूंक दिल्ली ती तांणी रोखडीच सोडली. कोळ्ळेल्या भांगराचो एक पाडकुलो करून तांचे मुखार ती साश्टांगी पडली आनी तांकां बोजून तांणी ताका योजनाचो बोलयो भेटयल्यो. तांणी म्हणलें इस्रायला
हो आसा तुजो देव. ताणेंच तांकां इजिप्तांतलीं भायर काडल्या. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, ही पोरजां निबोर मानेची म्हूण म्हाका बरें गमून आयलें. म्हाका सोड आतां, म्हजो राग तांचेर जळटा आनी तांचो हांव भस्म करतलो, पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. पूण मोइजेसान सर्वेस्परा आपल्या देवाक तोंड करपाक ताका अशें प्रार्थना केलें, सर्वेस्परा, तुज्या बावल्याचे पोदवेन आनी हाताच्या बोळान तुवें तुजे पोरचे इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडल्यात, तर कित्याक म्हूण आतां तुजो राग तिचेर जोडूंक दितलोय? ताचो घात घेवपाक, दोंगराचेर ती मरून वचपाक आनी पृथ्वीवेली तांकां नाश करपाक ताणें तांकां भायर काडून हाडलीं. अशें तूं इजिप्तकारांक म्हणूंक दितलोय? तुजो जळटो राग निवून दी, तोंड जा आनी तुजे पोरजेचेर हे नोश्ट येवंक दिवं नाका. अब्रामान, इजाकाक आनी जाकोब तुज्या चाकरांचो उगडास कर. तांकां तुवें तुज्या नांवां सोपूत घेवन अशी भास दिल्याय, मोलबाच्या नोकेत्रा पोरी हांव तुमची सोचोत वाडयतलो आनी हो हांवें भासायलोलो तो सगळो देश तुमचे सोस्तीक दितलो आनी ती सदांकाल आपलें दायज कशें भोगतली. आनी सर्वेस्परान तोंड जालो आनी जें तो आपले पोरजेचेर नोश्ट हाडूंक सोदतालो तो ताणें सोडून दिलें. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. सगळीं म्हणुया, तुजे पोरजेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. होरेबाशी तांणी एक पाडकुलो घडलो. पडयलेल्या भांगराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागली. आपले मोहिमेवंत देवाक सोडून तोंड खातोल्या बैलाची तांणी मुर्ती दवरली. जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. इजिप्तान ताणें केल्लीं वळती कोतुबां, कुणाच्या देसान नवलां विजबितां, तांबड्या दर्यान अजापाचे चमत्कार, तरी देवाक आपल्या तारुकाक ती विसरली. जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देखून तो ताचो नाश करूंक येवजितालो, पूण भस्म करूंक आयतो जाल्लो राग पेलान काडशाक तांचे खातीर विनोती करूंक तांचे मुखार जाल्लो उबो मोइजेस ताणें विचून काडलोलो. जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उद्गार. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास दवरतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. João Pormone, Jesus Cristo tem chuvor doman. जेजोन जिदेवांक म्हणलें, हांव तुका म्हजे विशीं गोवाय दीन जाल्यार म्हजी गोवायकी न्हीज न्हय. म्हजे विशीं गोवायकी दितलो दुसरो कोण आसा. जी गोवायकी तो म्हजे विशीं दिता ती न्हीज म्हूण हांव जाणा. तुमी तुमच्या निरोप्यांक जिवाशी पाठयले. ताणें स्वता विशीं गोवाय दिली. हांव मनशाचे गोवायकी दल्लोलो ना, पूण हांव असो उलयतां जाल्यार तुमच्या तारणा पासत हांव उलयलां. जिवांव एक जळटो आनी लोकलोके दिवो जावन आसलो. ताजे उजवाडाक इल्लो वेळ मुरगटूंक तुमकां बरें दिसलें. पूण म्हाका आसा ती गोवाय जुद्यां परस जिवांचे गोवायके परस अदीक व्हडली. जीं कामां म्हाका बापान दिल्यात सांबाळूंक हांव कोत्तां तींच कामां बापान म्हाका पाठयलां म्हूण म्हजे विशीं गोवायकी दिता. म्हाका पाठयला पळय त्या बापान म्हजे विशीं गोवाय दिल्या.
ताजो ताळो तुमी केन्नाच आयकूंक ना, ताजें रूपय तुमी केन्नाच पळोवंक ना, ताजो सोब तुमचें सोबें रिगूंक ना, कित्याक जाका ताणें धाडला ताजेर तुमी विस्वास ठेविनात. साश लिखितान सासणाचें जिवीत आसा म्हूण समजून तुमी थंय चीत घालून रोहासतात. खरें म्हणल्यार तीच म्हजी साक्षी दितात, तरी पूण तुमकां जिवीत मेळच्या म्हजेशी येवंक तुमी राजी नात. मनशांचो जो मान म्हाका मेळत ताजी हांव परवा करिना, पूण हांव तुमकां पोक्कें ओड कोतां. देवाचो मोग तुमचें सगळें नाच. म्हज्या बापाचें नांवें हांव आयलां आनी तुमी म्हाका मानून घेयनात. दुसरो कोणूय आपल्याच नांवान आयलो तर ताका तुमी मानून घेतल्यात. तुमकां भावार्थ कसो आसूं येत, कित्याक म्हळ्यार तुमी एकामेकाचो मान घेवंक खुशी जातात. पूण एकल्याच देवा कडचो जो मान येता ताजी तुमी परवा करीत ना. बापा मुखार हांव तुमकां लावून दितलो म्हूण समजूं नाकात. मोजसाचेर विस्वास तुमी दवरतात, तोच मोजस तुमकां लावून दितलो. तुमी मोजसाचेर विस्वास दवरलेलो जाल्यार म्हजेर विस्वास दवरतले आसले, कारण ताणें कितें बरयलां तें म्हजे विशीं बरयलां. पूण ताजे बरोवपाचेर तुमकां विस्वास ना जाल्यार म्हज्या उतरांचो कसो म्हूण तुमकां विस्वास आसूं येत. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्त. बसा. भावा भयणीनो, आमचें सोयमूत बरी दिसूंक, आमी कितें संवसारांत करता तें सगळ्यांक दुसऱ्यांक बरें दिसूंक. न्हेसता बरीं, मेकअप करता, जायत्या आमच्या कुडीक आमी भायल्यान वस्तू करता, फकत बरें म्हूण दुसऱ्यांक दाखोवंक. भितरलें आमचें जिवीत कसलें आमकां खबर पडोंक ना. जेजूच्या जिवितान आमी पळयता जेजू मनशांची परवा करिनासलो. मनशांक कसो दिसतलो, मनशांक कितें म्हणटलीं ताका परवा ना. तो देवाची खबर घेवन येयलो आनी देवाक मानूंक तो जियेतलो. कितें तो कोत्तालो, इवन स्तोनवार मोडटालो, बापाक लागून. ताजें जिवीत फकत बापाक मानवपाचें. ते पासत आयज जुदेवांक तो सांगता, खूब फावटी ताणें सांगलेलें, तुमी म्हाका कितें म्हणटा आय डोंट केअर, देव कितें म्हणटा. कित्याक म्हाका देवान पाठयलां, जी कामां हांव कितें कोत्ता तीं देवाक मानता तसलीं कामां, तुमकां मानता तसलीं इश्टानो. पूण आमचें जिवीत जायते फावटी पोत्तें जाता. आमकां देव कितें म्हणटलो आमी परवा करिना, मनशां कितें म्हणटलीं. अमके भाशेन हांव करीत, अमकें स्वाद सांगीत, अमके फटी मारीत, मनशां कितें म्हणटलीं म्हाका. आनी हाकाच लागून मनशांक दाखोवंक आमी जायते संवसारान नाटकां करता. कोर्टान, तुमी कोर्टान पावयले नको, पूण जायते फावटी कोर्टान गेल्या उपरांत आमी कोर्टान जुजा मुखार कितें सांगूंक सोदता, आदवोगाद विचून काडटा. आनी आदवोगाद चड करून आमकां सोत सांगपी जबोशे आदवोगाद मेळना. चड करून फटींग, कश्यो फोटो मारच्यो, कसल्यो फोटो मारच्यो, कशे भाशेन फोटो मारच्यो, हें सगळें आदवोगाद आमकां मांड दिता. आनी आमी कोर्टान गेले उपरांत कोणाचेर बोगलान घालूंक जाय, सगल्यो म्हणणं ज्यो आमकां आदवोगादान सांगला फटींगपणाच्यो, आमी त्यो कोत्ता, सांगता, म्हणटा. देव कितें म्हणटालो आमकां खबर पडोंक ना. मनीस कितें म्हणटले, मनशांचो मान कसो मेळटलो, मनशां मुखार आमी व्हडलीं कशीं जातलीं, हें आमचें चिंतप. ते पासत आयज जेजू आमकां सांगता, तुमी कितें म्हणटा हांव परवा करिना. कित्याक म्हाका तुमी हाडूंक ना, तुमी धाडूंक ना, देवान धाडला म्हाका. म्हज्या जिवितान हांव कितें कोत्ता, कसो चलता, कितें उलयता, कितें सांगता, हें सगळें फकत देवाक मानूंक.
तुमकां मानूंक इश्टानो आमच्या जिवितांत नदर मारया आमी कितें कोत्ता पळय तें कोणाक मानूंक जाय मनशांक मानूंक शेजाऱ्यांक मानूंक इश्टांक मानूंक दुसऱ्यांक मानूंक काय देवाक मानूंक तर आयज जेजू आमकां सांगता जिवितांत कितेंय कोत्तात मनीस कितें म्हणटलो डोंट केअर देव कितें म्हणटलो देवा मुखार बरे भशेन जियात उतरां बरीं कन्या बरें जिवीत बरें कित्याक आमच्या जिविताचो इनाम जिविताक आमकां बरें वायट कितें फावो जातलें देवूच आमकां दितलो आमच्या कन्या प्रमाणे तर बऱ्या कन्यांची मनशां आमी जावंक बऱ्या उतरांची मनशां आमी जावंक शाणपणान आमकां बरो म्हूण आयच्या दिसान मागुया बसूनच भेटून गीत गावया भेटोने वेलार गायन गावया आसा जेजू C4 पेज नंबर 29 C4 पेज नंबर 29 Tuhun kadung nimul kasih duka bobo leva ani munshamode songan kuru shanti guru asa Jesu tu estilo Gesù, tu vestilo purgotoso. Ubrania. Mycie obojno. Ja budziłam tam cię bolidan sorpod vida Dew bapak. Manta to silen जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नेके पयसुयेच्या दावाक सुरेस्पोर मानून घेवंक सोरपोत वेदा देवा आमी तुजीं भुरगीं एकदम वस्कोत ह्या बलिदान वरय सगल्या वायटांतले आमकां नितळ कर आमी मातशे असोकताय सलां तुजो बोली सदां तूं दी हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूच्या नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं तुमचे सवे आसूं आमचे काड जावं बारुया आमी ती सुरेस्पोराताय बाता सुरेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोत वेदारान सुस्नेचे देवा सुरकाऱ्यान चलताय तुका आमी दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दोनवण दितना उगडाचें बोल्ट मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सगून आमचे थंय तूं वाडयताय क्रिस्त आमच्या आसम्या वरवीं स्वस्थांचें इनाम तूं आमकां दिताय त्या जेजू उद्देशी सर्गीचो सगळो दलबार तूं इतर महिमा वागणटात तांचे संगाती आमचे तडे मेळून आमी सगळीं इस्तुती तुजी गायता Sorgi
soy soy usorgi tuka soy soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड, तुजे पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र करून आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी रगत. आपलेच कशें मरोन सुसूंक बेश्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समोर म्हजी. तेच बरें जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान ससनीक कराराचें हें रगत, पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्यात, तुमची विसार समेस म्हणचें बसत ते वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगटुया. सुम्याची सूं आमी येवलो खाता आनी एकाशीतले पियेता, तितले पावटी तूं भुरगोमान येवसो आमी तुजें मरण पळोवता. बापा जोरीच्या मरणांतल्यान पुन्हा जिवंतपणांत आमी भोगते पुनोग्रास करता, लो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जोरीची कोणारो गोश्यो तेल्या मातसो सांग, पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाक, फिलिप नेरे आमच्या कोवळी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेसांक तुज्या पोरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय संगती भाग्यवन सुजे दिसो पोती, भाग्यवन धर्म दिता भाग्यवन सुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात, त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद विदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक. आमेन. बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया. आमच्या जिविता पासत सगळ्या आमच्या बरेपणा पासत ताका दिनवासूया. सदांच ताका मानताचे भशेन बरें जिवीत आमी जिवंक, वायट पयसावूंक, शाणेपणा सदांच आमी चलोवंक एकेका दाद दे म्हूण बापा लागीं बारा करून मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या नांव पवित्र, चडाय आमकां ती कशी स्वर्गांत जाता संवसारांत. आमचो दिसपटो ग्रास आनी आमी आमचे पिरायांक तशी आमची तन्नेन पणून दिवं नाका, सुरेस्परा सुरवायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान आमकां स्वस्थाय दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवशांनी मेळत रेखता. तर आमकां उदार का कुतीन जर पात्रांतली सुटोय, सुरगांतली तूं आमकां सगळ्यांक निवार. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धोरोम दिता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. तुमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्टकार
जे कुशे बनवणे ताका शांती दी आनी तूंच ताका एकवटान सांबाळ तुजो जे येताय नराजोड चलो येताय ससनाच्या ससनां सुम्याची शांती सरांकाल तुमचे सगळे आसूं लोकांना नाका शांती दिवया शांती तुमचे सगळे देवाचे देवाचे शिले शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी हो जेजू खरो देवाचो पूत संवसाराची वेळ जियेताना मनशांक मानूंक न्हू फकत तुर्गेंच्या बापाक मानूंक बरें जिवीत तो जियेलो ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आयज आमकां आपयल्या सगलीं आमी सुभागी सुम्या जन्माचे भितर येवचें म्हाका फावना बुदच्या एका सुत्रांक मोबलायकी मेळटली जेजूक आमच्या कालसान शेवताना गायन गावया म्हाका फावो न्हय सोम्या D26 पेज नंबर 61 D26 पेज नंबर 61 Amen.
प्रार्थना काकूत सारा देवा जरुच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमी घेतला ताजे खातीर तुका दिन वासून बरोवंशान आमी मागणी करता सगळें आमची पातकां बोगोस आमच्या गुन्यांचो भार आमच्या वयलो काडून आमची काळजां चड चड निर्मोट कर अशें तूं दिताय ती सरवण व्हडा सुतोसान पुर्तेपणी जोडूंक आमकां पावय हें आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूच्या नांवें आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सव्या आसूं. स्वरपोर बिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं आमेन. वतात सकोत देवाक मानता ते भशेन बरें जिवीत जिवंक वावरात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाशे वडोवकार. शेवटाक गायन गावया नवो संसार V12 पेज नंबर 258 V12 पेज नंबर 258. Novo संसार भुईगूट नवे दोऱ्या मुखार हांवें देखलें देवा पिरार मनशा मोदें बापाचे गोड भुरग्या सोबें देवा पिरार मनशा मोदें बापाचे गोड भुरग्या सोबें थंयसर आमी ताची बोसा आमचो देव तोच देवाक केदें ताचें नांव देव आमचें मोदें अशें नवें जेरुसालेम ताचें नांव देव आमचें मोदें अशें नवें जेरुसालेम